चिप्स बी खाताले पळय न्ही ते म्हाका दिसता हांगाच वयर उडयताले ते इथे सकयल एक ड्रेनेज आहा बारीक आनी तेका ती ड्रेनेजी आउटपूट आसा पळय तितूक न्ही ते अशें ते स्टक जर आसले ते वॉटर आसा पळय ते ओवरफ्लो जाले आनी ते भितर आयले मातशे मागीर इलेक्ट्रिकल न्ही त्यो गजाली थिंगच्यानी ते सिलिंगांतल्यान ते ड्रेनेज सकयल देंवता पळय जी विच आर told by the authority means the technical person and we are experienced also so that has not gone into so and that time ना but झाले कितें since water सगळ्याक हे जाल्लें न्ही very important is electrical न्ही so आमी ती रिस्क नाका further damage जावपा नाका म्हणून आमी immediately न्ही तो shut down करपाक लायलो so there should not be go further damage भायल्यान जेन्ना उदक भितर वता त्या भितर ते लायब्ररीन कशें शिकून जालें तेजेर हांव काय सांगूं शकता I am not a technical person because no that question you ask for the technical so there is something wrong with the construction quality जाका लागून ते उदक भायर जर फ्लड जालें I not say it's a quality maybe certain reason blockage and the overflow कशें वचपाचें कितें reason आसा I am not a right person on discuss on that I understand आता आउटलेट खंयच ना उदक ड्रेन आउट जावपाक आसा हे पळय किती एक डान्सर डान्स करतना किती प्रॉब्लेम जावपाक शकता म्हणटा तुमी डान्सर नाटक कोण तरी लायक विदाउट शूज नाचता जाल्यार हे लागपाक जाता तांकां बिकॉज दिस इज अ शार्प एज एंड इट्स अनइवन इट्स रायट ऑन टॉप दिस इज वेरी वेरी डेंजरस फॉर एनी आर्टिस्ट हू इज परफॉर्मिंग ऑन स्टेज एंड इवन विथ शूज कित्याक हांव अशें करीत जाल्यार आड्डता इट्स नॉट अ स्मूथ फ्लो ताका पांय वचप सो नाचतना आमी हें पळयना न्ही सो दिस कॅन इंजर एन अडल्ट अ चायल्ड एंड इवन एन सिनियर सिटीजन हू इज एक्टिंग ऑन स्टेज दिस इज वेरी वेरी डेंजरस दे शुड एक्ट ऑन दिस फर्स्ट ओनली बिफोर इट्स ओपन आउट फॉर पब्लिक इट्स वेरी वेरी डेंजरस एंड सी दिस ऑल्सो या आनी सी दिस अशें कशें दिस इज सो बॅड दिस इज सो बॅड इट्स वेरी बॅड फॉर आर्टिस्ट वेरी बॅड सी वन सी 2 सी आडत सगळे कलाकार जे हांगासर येयले आनी आमकां म्हणजे खोस भोगता की कोणी तरी आमकां बाबा डायरेक्ट बरें एंटरटेन केलें लायक यू डीड नाल्यार आतां पर्यंत कशें आसा आमी येता म्हणल्यार खुबशे जाण भोंवताले पळयताले अशें जावंक ना हांगासर आनी आमी जाणा काणकोण म्हणटा ती कलाकाराची भूमी सो आमी आमची ही अपेक्षा आसा की जेन्ना थिएटर ओपन जालें आमची अपेक्षा आसली की हांगा आमी येवन आमी हांवेनूच 2 फिल्मां शूट केल्ली आसा सो कलाकार कितले आसा आमकां खबर आसा काणकोणाक सो ते जर फ्लोरीश जातले जाल्यार ही जी वास्तू बांदल्या येदी व्हडली वास्तू सुंदर बांदल्या कांय भितून ज्यो डिफिकल्टीज आसा त्यो आमी तुमकां सांगलेले आसा कळ्ळें न्ही आनी त्यो सारक्यो करून घेवपाच्यो बीग CEO ऑर तुमी मालक म्हणया मेंबर सेक्रेटरी तुमी वजीर म्हणून येता तर तुमी वजीर आसल्या कारणान ही तुमची जबाबदारी आसतली की आमच्या सगळ्या कलाकारां खातीर हे थिएटर बऱ्याच म्हणजे बरे अवस्थेन उपलब्ध करून दिवपाचें कांय सजेशनां आसा की आमी तुमच्या पर्यंत निश्चित स्वरुपांनी धाडटले जी सजेशनां तुमी नोट करून घेतल्या ती आमकां खबर आसा उलोवंक पूण शेवटी कितें आसता तुमकां गव्हर्मेंटा कडेन कितें जरी मागतलें जाल्यार बाबा कोणी तुमकां हें सजेस्ट केलां अशें जाय पडटलें त्या खातीर आमी टॅक्निकली तें तुमकां धाडटले आनी जशी आतां तुमी आमकां पळय संदी दिल्या हांगा तुमच्या बरोबर भोंवून सगळें एक्सप्लेन करपाची तशीच संदी तुमी कलाकारांक हाडण्याचो हे कलाकारांचे माहेर घर आसता हाच्या खातीर तुमी प्रयत्न केले आनी त्या खातीर ही कला राखण मंडळा तर्फे तुमकां आमी
सुपारी दिता, कला राखणीची सुपारी कलेची राखणीची सुपारी. राखण करपा सुपारी. थँक्यू. कलेची राखण करूया आमी सगळे जाण मेळून. आमी गोंयकार म्हणल्यार कलाकारांची खाण अशी व्हडली वयता पळय तें आमी प्रूव करून घेवया आनी काणकोणांतल्यान एक बरी मेसेज वतली. देव बरें. थँक्यू. आमी कला राखण मांड गोवा आनी हांगासरले स्थानीक जे कलाकार आसा तेंच्यांनी आज हांगासर ही जी वास्तू आसा तेजी एक आमकां चिंता जाल्ली. कारण उद्घाटन जालें आनी आज वर्स जावचे पयलीं हांगा जेन्ना उदक येयलें आनी म्हणून न्यूज सगळे हे जाले तेन्ना आमी पयलीं कशें आसा म्हणजे दुदान पळयलो ताकाक सुद्दां फूक मारून पिता अशी एक म्हण आसा. ताका लागून आमी आमकां कलाकार म्हणून आमकां ती चिंता वाडली आनी त्या दृश्टींतल्यान आमी आज हांगासर काणकोणा येयले, ह्या रवींद्र भवनाक भेट दिली कितें जालां तें पळोवपा खातीर म्हणून. कारण आमकां ह्यान पयलीं 2 वायट अनुभव आसा. एक रवींद्र भवन मडगांवचो आसा आनी सगळ्यान व्हडलो म्हणजे सगळ्यान व्हडली आमची चिंतेची गजाल जी आसा कला अकादमीची. ताका लागून ही संघटना उबी जाल्ली आसा जावं ही चळवळ उबी जाल्ली आसा. तर आज हांगासर पळयता आसतना एक गोश्ट म्हणजे सुरवातीच्यान जी लक्षांत येयली. सो बेसिकली उदक जें येयल्लें पळय तेजो टॅर्रासार जेन्ना आमी पयलीं गेले तेन्ना टॅर्रासाचेर तें उदकाक म्हणजे टॅर्रासार जें उदक जमता सर्वसादारणपणे बिल्डिंगेक जशें ताका भायर वचपा खातीर म्हणून कितें वाट आसता मेकळी ती वाट आमकां सारकी दिसली ना. ती पायपां जी आसूंक जाय म्हणजे जाग्या जाग्यार ते होल्स आसूंक जाय ते जर उदक गेल्लें जाल्यार कदाचित तो इन्सिडंट हांगा जावचो नासलो. पण ताका तें आमी आतां सजेस्ट केल्लें आसा. आमी जें कितें म्हणून हांगासर पळयलां तेजे वेगवेगळ्या हितूंतले थोडे आमचे बऱ्यापैकी जाणकार लोक आसा आमच्या बरोबर. तेंच्यांनी प्रत्येकान कांय गोश्टी हांगासर नोट केल्ल्यो आसा त्यो आमी हांगासरलो जो मेंबर सेक्रेटरी आसा प्रताप, पयलीं म्हळ्यार हांव तेंचे आभार व्यक्त करता कला राखण मांड तर्फे, प्रताप नायक गांवकर. सो तेंच्यांनी आमकां बरें कॉपरेशन दिलें, आयकून घेतलें आनी ही सजेशनां आमकां सरकारा पर्यंत ताणें पावयता म्हणून सांगलां. कारण तो म्हणटा टॅक्निकली आपल्या हितून कांय खबर ना त्यामुळे आपण ते फुडें व्हरप. आमी तेंच सांगलां आमी तुमी वेवस्थीत बाबा हे कला राखण मांडान जी सजेशनां दिल्ली ज्यो सुचना केल्ल्यो आसा त्यो तुमी सरकारा पर्यंत वेवस्थीत पावया म्हणून आनी त्यो तेणें पावोवपाचें आश्वासन आमकां हांगासर आयज दिल्लें आसा. आतां तितून म्हत्वाची आणखी एक अत्यंत म्हत्वाची जी गजाल आसा एडमिनिस्ट्रेशन ब्लॉक आनी हें तें सगळें ओके आसा, बरें आसा. लायब्ररी एक जाली काणकोणा खातीर सेंट्रल लायब्ररी टायप ती बरी आसा. पण आमच्या खातीर म्हणजे आमी आर्टिस्ट म्हणून जेन्ना अत्यंत म्हत्वाची जी जागा आसता ती स्टेज पळयल्या उपरांत आमच्या अशें लक्षांत येयलें की स्टेजीचो फ्लोर जो आसा पळय तो सारको ना आनी ती मेन आसता ती रंगभुमी. तिका आमी कलाकार जी आसा तिका पांयां पडोन स्टेजीर हांव सुद्दां जेन्ना येयलो तेन्ना हांव पयलीं थंय साश्टांग नमस्कार घातलो आनी हांव तेच सदांच आयज हांगा म्हणून न्ही म्हाजें नाटक आसता तेन्ना हांव तें करतां. सो ती जी रंगभुमी जी आसा ती रंगभुमीचीच अवस्था तितली जाय तितली बरी ना, तेजें लेवलिंग सारकें ना. इवन आमचे सिसील बाय आसा ते स्वता डान्सर. सो नोट केल्या उपरांत लक्षांत येयलें की थंय हट जावं येता. जाल्यार एमएसाक जेन्ना विचारलें तेन्ना ताणें सांगलें की हांगा 70-80 सुमार प्रोग्राम जाल्ले आसात म्हणून. पूण 70-80 प्रोग्राम जावन जर स्टेजीची हालत जर अशी जाता ती अनइवन जर जाता आसत जाल्यार आनी फुडले प्रोग्राम जाल्या उपरांत ते कितें जातले ही परिस्थिती आसा थंय. दुसरी गजाल दारां फाटल्यान लायिल्ली आसा स्टेजी कडेन जी खंय ग्रीन रुमांतल्यान भितर वचपा खातीर स्टेजीर, पूण ताज्या फाटल्यान एक व्हडली स्क्रीन आसा. सो ती दारां बेश्टी वेस्ट कशी लायिल्ली आसा. तिसरी गजाल जर आमी ग्रीन रूम वचून पळयलो जाल्यार लेडीज ग्रीन रुमान हँडलूच ना. जर कोणी जर टॉयलेटीन भितर गेलो जाल्यार ताका परत भायर येवपा खातीर दार ओपन करतले जाल्यार ना. सो ह्यो गजाली बारीक बारीक आसा ताचेर म्हाका दिसता लक्ष दिवपाक जाय. त्यो दिसपाक बारीक दिसता पूण त्यो खूब म्हत्वाच्यो आसा आनी कलाकारांक तर स्टेज खूब म्हत्वाची आसा. ती स्टेजीचेर जे म्हाका दिसता मटेरियल वापरला ते सामकेच लो क्वॉलिटीचे आशिल्ल्यान ही परिस्थिती जाल्या. सो ताचेर तुमी सिरियसली विचार करचो पडटलो. हांगा 70-80 थिएटर प्रोग्राम्स जाले जाल्यार हांगा आर्ट गॅलरी आसा पूण अजून एक्झिबिशन कित्याक जावंक ना? इज इट बिकॉज हांगा लायटींग अजून सारकें कित्याक करूंक ना तांणी? जे फोकस लायट्स आसा ते वेवस्थीत चेर पडनात, पणटीचेर पडनात. जाय थंय नाच आनी जंय नाका थंय लायिल्ले आसात.
सो हे काणकोणचे जे कलाकार आसात हांगासरले जे चित्रकार आसा तांकां जर हांगा एक्झिबिशन करूंक जाय जाल्यार बेगीन हांगा जी वेवस्था आसा ती तांणी जाग्यार घालची. एक तर जाय पळय तशी इन्व्हेंटरी तेणी घालूंक ना. नाका जाल्ले लायटी सुबेज आहा आनी जाय पळय लायट्स थिएटराक पळय लागता ते लायटी तेणी उणे घातल्या. ती एक गजाल जाली. लायटिंग बोर्ड पळय घातला तो एकदम ओल्ड घातला पोत्तून. दिस लायटिंग board is older than the lighting board that they've installed at Kala Academy 2 years back. So the government is in a competition to find the oldest lighting board and install it in one of their theatres. तो हे चल्ला हिंगा. हे आदले सामान आउटडेटेड सामान कित्याक घेता, कोणाकडचे घेता, कित्याक आमच्या थिएटरांनी घालता ते आमकां कांय समजना. साऊंड सिस्टम पळय घातल्या तेणी फ्रंट रोच्या मुखारूच स्पीकर घातल्या. Those speakers are called front fills, or they are put right in front so that the people in the first row can hear. But they अहे घातल्या की तू सकला बसलो आनी तुज्या मुखार फकत स्पीकर दिसती पडटा, स्टेजूच दिसती पडची ना. आनी इतलो लावड तुज्या कानार बसतलो तुजे कान फुट्टले. So there is no sense in this installation of those front fills that they have installed. The line array system that they have installed is angled in such a way that the speakers are facing the roof lights. The entire roof of the auditorium has lights on it, and the top speaker is facing the roof lights. So that speaker, when you play it, it's going to reverb from there and come back, and then the mics are going to start feedbacking. And then the engineer is going to wonder why is the entire auditorium giving so much of feedback. It's because the system is installed wrong. It's a line array system. A line array has an angle. This line array is angled for an outdoor system, which is a flat space. सगळ्यो वण्टी फुगिल्ल्यो आसात. आनी जें आतां कितें आमकां दिश्टी पडटा तें कॉस्मॅटीक म्हणजे कितें ब्युटी पार्लरांत वचून आमी कशे फॅशनाक जातात. मागीर नालो की तो मेकअप सगळो वचपाचो. आनी ज्या तरेन गोंयांत पावस पडटा त्या तरेन ह्या थिएटराची परिस्थिती परती बिकट जातली. इलेक्ट्रीक प्रॉब्लेम परतो जातलो. स्टेजीचेर कळपाक लागतलें जशें लास्ट टायम उदक आयलें म्हणटा पळय न्ही. कित्याक वयर आमी पळयलें तेन्ना टॅरसाचेर उदक जें पळय फ्लो जावपाक जाय ताचे खातीर जें पळय दवरतात सिस्टम फ्लो जावन ड्रेनेज दवरतात ती दवरिल्ली ना, प्रॉपर ना. पायप घालप. पायप म्हणटा आमच्या पावसाक कोताय ना. आनी ज्या तरेन पावस आतां पडटा त्या तरेन. दुसरी गजाल ज्यो गजाली आमी आतां नोट करून दिल्या तांकां स्टेज वयर सकल आसा जावं हें आसा त्यो सारीक केन्ना करप. ते परते सजेशन वतलें परते 3 म्हयने बंद दवरप. काय ह्या गजाली करता आसतनाच जर पयलीं कन्सल्टंट आर्टिस्ट जर पयलीं आपयले आनी तांचे कडल्यान जर सुचोवण्यो घेतल्यो इतली व्हडली वास्तू बांदल्या ताजो जर प्रॉपर यूज जायना जर ती परती बंद करपा पडटा आनी लाखांनी पयशे सरकाराचे वतात म्हणजे आमचे वतात कोट्यांनी. आमी खबरी आयकल्यो आसतल्यो पांयांक खिळो तोपिल्लो आसतना पासून स्टेजी वयलो कलाकार कांयच दाखयनासतना परफॉर्म करतात. अशी कितलीशी गजाली घडल्यात जंय स्टेजीक डॅमेज आसा पूण कलाकार ते दाखयनासतना काम करतात. म्हणून आमी करत रावप. मागीर ह्यो सुविधा कित्याक कलाकारांक जर परते खेळ तोपून जर काम करपाचें आसा रक्त येवन जर काम करपाचें आसा जाल्यार आमी बांदता कित्याक ही सुविधा कित्याक व्हडले कोणाक दाखोवपा हें व्हडलें बांदलें कांय अर्थ ना. ताचे परत धाकलें बांदात पूण बरें बांदात आनी जो पयशांचो आमी वापर करतात तो सारकें करात. इतलेंच म्हजी मागणी. देव असो अनुभव पयलीं तुमकां दुसरे कडेन येयलो न्ही गोंयाक. मागीर बांदता तेन्ना पयलीं तुमी कोण कित्याक येवनाका. सदांच आमी मागतात. आमी सदांच सुरवात करतात. आमकां कोणूच माऱ्या काडना कित्याक तांची ऑलरेडी पॉलिटिकल कमिटी स्थापन केल्ली आहा. हांव रवींद्र भवनाचो वायस चेअरमॅन आशिल्लो मडगांवच्या. म्हगेलो एपॉयंटमेंट पॉलिटिकलूच जाल्लो. जर गोवा फॉरवर्डान जावं नाशिल्लो जाल्यार म्हगेलें ते अपॉयंटमेंट जावपाकूच शकनाशिल्लो. आनी हें अशेंच जाता. आतां थोडेशें मातशें ज्ञान आसा थिएटर केलां अजुनूय थिएटर शिकता म्हणून थोडी गजाली कळटात आनी ताका लागून हे बरे बरे लोक एकठांय जातात. जेन्ना हो कलाकाराचेर अन्याय जाता तेन्ना येवना तेन्ना उलोवना हाची कारण आतांय बी तशेंच आसा. नाशिल्लें कारण कला अकादमीची जी अवस्था केल्या न्ही ताजे नंतरच आमकां कळपाक लागलें. ताजे पयलीं कला अकादमी बांदतना ते कोणा भितरूच घेनाशिल्ले. मदीं रेनोवेट करतना तेन्ना आमचेर खूब आरोप जाले की आमी मस्ती करता हें करता म्हणून. आनी ह्याच गजाली खातीर वचून पळोवपाक सोदताले सजेशनां दिवपाक सोदताले पूण आमचे आयकून घेवना. आयज परिस्थिती कितें जाली ती तुमी पळयली. तुमी म्हणटा शेवट सफर जाता तो कलाकार जाता आनी पयशे लोकांले वयता. आयज सादी गजाल सांगता तियात्र करपी लोक जे तियात्राचेर पोटां भरता तांची अवस्था विचारा तांकां कितें जाल्या ती. कारण एक प्रोडक्शना खातीर लाखांनी ते पयशे मोडटा पूण थिएटराय
अवेलेबल ना जाल्यार तांणी बाबड्याची करक रे. म्हज्या सारको मनीस कमर्शियली नाटक करपाक भायर सरला आतां, पूण म्हाका ते थिएटरांत मेळना. आतां ह्या थिएटराक हांव जवळ जवळ 1 म्हयनो जालो हांव ट्राय करता, पूण थिएटरूच मेळना. आतां अशी जर परिस्थिती आतां आमी जी सजेशनां केल्या ती जर सारकी करपाक लागून परती हें केली जाल्यार लोक कितें म्हणटले, हांकां चड जाय म्हणटले आनी हांकां लागून थिएटरां बंद जाल्या म्हणटली. आनी एक म्हाका हें करपाक जाय, हांवें थंय शोज केल्या आनी सावंड सिस्टम इतली बरी आसा, पूण जो ऑपरेटर ते धाडटा पळय न्हू, ताका जर तें ज्ञान मेळना जाल्यार कोट्टींनी पयशे म्हणून कांय अर्थ ना. सो हांव एक सजेशन करता आनी सांगलां तांकां आमी की तें ऑपरेशन करपाक पयलीं तांकां शिकया. कोट्टींनी म्हणल्या पूण ऑपरेट करपाक कळना जाल्यार सावंड सिस्टम येदो व्हडलो घालून उपयोग कितें. पळयल्या आमी ते एक डान्स क्लास आमकां दाखोवंक ना. सो हांवें डायरेक्टली सेक्युरिटीक सांगलां मातशें दार उक्तें करून दाखय म्हणून. ना फ्रॉम द AC थिंगा उदीक पडटा वुडन फ्लोराचेर. आतां इट्स जस्ट ओपन्ड अप. आतां ही परिस्थिती आहा, देन हाव इट्स गोइंग टू बी मेंटेन इन द लॉंग रन. ते आमकां दुसरे डान्स क्लास दाखयला, पूण थिंगा कुर्सी आसा कितें अजून पासून स्टार्ट जावंक ना भुरग्यांक डान्स क्लासी हिंगा एनकरेजमेंट दिवपाक. सेकंडली जेन्ना आमी येयला तर फर्स्ट टायम यू कम टू दीस काणकोण रवींद्र भवन. खूंय ऑफिस आहा, खंयच्या फ्लोरार आहा कांय बरोवंक ना. एंट्री एक्झीट लायक आतां ऑडियन्स जेन्ना येता खूंय एंट्रन्स खूंय एक्झीट खंयच्या फ्लोरार कितें आसा, लायब्ररी खंय आसा, कांय एक बोर्ड ना थिंगा एंट्रन्साक घातल्या. सो हाव विल द ऑडियन्स artists who are coming from far will struggle baba hunche entrance unless there's someone to guide. So this is basic amenity. आणि जेन्ना आमी घरा बांदता न्हू, आमी वी कीप अ पाय ऑफ एवरी, आमी पयशे दिता ते कॉन्ट्रॅक्टरांक बाबा सांगते प्रॉपर वॉटर प्रुफींग करात म्हणून आनी एक करा. Today this परिस्थिती what I'm saying of this brand new Ravindra Bhavan, I feel very sorry that our government, our art and culture department is not bothered about the structure. As Sai sir has said ki it's damped. You go to any place, it's stinking. It's very bad for artists, very bad for the children who are going to come here, very bad for the audience in the long run. The seats of the auditorium are damp. It's got a white layer on the seats. So proper maintenance, proper clearance, they're zaina, and it's going to be in the long run even worse for this Ravindra Bhavan to hold up. If this is the problem at the start, it's going to be very, very bad. संजय बांदेकर सभागृह हे ताणी संजय बांदेकर संभागृह केला आणि आता कितले हे जाल्यार कोणाकच लक्षान येवंक ना. पहिली गजाल म्हणजे आमी कला राखणेची सुपारी सगळ्याक दिता. ओके, जाका आमी सुपारी आंदोलन जरी म्हणलें तरी आमी नेगेटीव एटिट्यूड घेवन हांगा येनात, खंयच वचनात. पॉझिटिव्ह एटिट्यूड घेवन गजाली जाग्यार पडच्यो. त्या हातूंतल्यान कला राखणेची सुपारी आमच्या कन्व्हेनरान फक्त मेंबर सेक्रेटरीक दिली ना, सगळ्या पत्रकारांकय दिल्या. आणि ती इतल्या खातीर दिल्या की पत्रकार हो सगळ्यांत जागृत आसता. हांव कलाकार आसलो तरी की मूळ पत्रकारच. आणि पत्रकाराची जागृताय महत्वाची, जी आमी पणजेच्या पत्रकारांक रिक्वेस्ट केला, तांकांय सुपारी दिल्या आणि मडगांवच्याय दिल्या, तशी तुमकांय बी दिल्या. ती कला राखणेची जे पेपराचेर छापपाची गरज ना, पूण तुमी सगळ्यांनी ही कला राखणेची सुपारी घेवन जागृताय दवरची, ही पयली गजाल मानतात. दुसरी गजाल, आमी आज खूब खूश आसात की फक्त पणजेच्यान मडगांवच्यान वा आनी खंयच्यान सगळे कडल्यान लोक आयिल्ले ना. काणकोणचे ज्येश्ठ कलाकार जे आसात ते आज आमचे बरोबर आसात. कमलाकर माळशी सर आसा, जे आमचे सगळ्या मदले ज्येश्ठ आसात. RBS कोमरपंत आसात, आमचे कडेन ग्रेसियस आसात. काणकोण कोंकणी कला केंद्राचे सूरज कोमरपंत आसात. आनी बाकीचेय लोक आसात जे आज तांकां दिसताले मनांतल्यान, पूण ते कामार आसतात, ताका लागून ते हांगा पावपाक शकले ना. तर हे सगळे लोक घेवन आमी तुमचे मुखार हांगा आयिल्ले आसात. नंबर 1. नंबर 2 गजाल, जी आमी वयर थंय हें पळोवपाक गेले, तुमी आयिल्ले आमचे बरोबर, जंय टेरस पळोवपाक गेले. थंय टेरस पळयतना आमी तांकां एक प्रश्न विचारलो की उदक क्लॉग जालें बरें आसा, तें उदक क्लॉग जाल्यान सगळें व्हांवलें सकयल आनी कितें बरें आसा, तें भितर कशें पावलें? गणत कित्या खातीर बांदतात? उदक भायल्यान येता तें भितर वचचें न्ही म्हणून. तें भितर झिरपलें कशें? हाजेर मेंबर सेक्रेटरीन जें सांगलां तें तुमी लक्षांत घेवचें अशें म्हाका दिसता. मेंबर सेक्रेटरी आमकां सांगलें की त्या गजालीचेर आपूण कांय उलयना, आपूण कांय उलोवपाक शकना. ओके, ह्यो टॅक्निकल गजाली ज्यो जाणी गेल्या, जो GSIDCन जे केला त्या गजालीचेर ताणें ताजेर धुकळिल्लें आसा. जो प्रश्न आमकांय कळ्ळें की तो ताज्याय मनाक पडिल्लो आसा की तें उदक भितर पावलें कशें. तिसरी गजाल, हांगा ह्या येद व्हडल्या भवनाक ओपन एअर वा धाकटेंचे म्हणजे धाकटी थिएटर जे आसता, ओके, MP थिएटर आसता, ओपन थिएटर आसता वा धाकटी थिएटर आसता, जें प्रायोगीक रंगभुमी खातीर आसता. काणकोणा भितर खूब नवी कलाकार तयार जावपाक लागल्यात. तांचे खातीर हांगा ल्हान 50-60 लोकांचो वा 100 लोकांचें हें करपा खातीर हांगा थिएटर ना. सो तांचे कडेन आमी मागला की हो कॉन्फरन्स रूम जो आसा,
हो कॉन्फरन्स रूम जसो पणजे भितर तयार केल्लो आसा तशी स्टेज मातशी एलिवेट करून आनी मातशी जर रुंद केली जाय जाल्यार हांगा कोणाकय मान दुखनासतना पळोवपा खातीर ते करून हांगा ही एक प्रायोगीक रंगभुमीची स्टेज जावपाक शकता, तें आमचे खातीर खूब महत्वाचें. सो ती गजाल जावची अशी. आतां सगळ्यांत लास्ट महत्वाची गजाल म्हणजे इतलीच, आनी जी आमची कला राखण मांडाची मागणी आसा. आमी 3 गजाली घेवन भायर सरल्यात. एक स्ट्रक्चरल कल्चरल इन्स्टिट्यूशनाचे, दुसरें इन्फ्रास्ट्रक्चरल, तातूंत लायट्स येता, सावंड्स येता, स्टेजीच्यो बाकीच्यो सगळ्यो गजाली येता, एक्वस्टीक येता आनी कितें आसा ज्यो आमी सगळ्यो पळयल्यो आनी आमच्या सगळ्या एक्सपर्टांनी ह्यो गजाली सांगल्यो. तिसरी गजाल जी सगळ्यांत महत्वाची ती म्हणजे फंक्शनल. तें फंक्शन जावपाक जाय आनी तें फंक्शन जावपाक जाय जाल्यार गोंयची सगळी ऑटोनॉमस इन्स्टिट्यूट्स लक्षांत दवरात, जावं कला अकादमी, जावं राजीव कला मंदिर, वा जावं सगळी रवींद्र भवनां, ह्यो स्वायत्त संस्था आसात आनी त्यो कलाकारांनी चलोवपाच्यो असतात. हांगा अजून पर्यंत हांगा काणकोण रवींद्र भवन जायत सावन हांगा अजून चेअरमॅन अपॉयंट जाल्लो ना, हांगा व्हायस चेअरमॅन अपॉयंट जाल्लो ना, हांगा एक्झिक्युटीव बोर्ड अपॉयंट जाल्लो ना आनी हांगा जनरल कावन्सील अपॉयंट जाल्ली ना. आनी ह्या सगळ्या गजाली भितर कलाकार असतात. आमी कला अकादमीची दशा पळयली जी पयलींच्यान बरी चलताली. ती कला अकादमी राजकारण्याच्या हाताक वतकर कितें जालें तें आमी पळयलें. ताका लागून आमच्यो डिमांड आसा काणकोणा खातीरय बी, त्याच बरोबर बाकीची सगळी इन्स्टिट्यूट जी आसात त्या सगळ्या इन्स्टिट्यूटां कला अकादमीचेरय बी ना सद्याक, आनी राजीव कला मंदिरा भितरय ना, आनी काणकोणा भितर हांगा चेअरमॅन जो आसा तो नॉन पॉलिटिकल न्ही, तो नॉन पॉलिटिकल आसपाक जाय. ताका कलेची जाण, कलेच्यो मोग, कलेची सगळ्यो गजाली खबर आशिल्ली आसपाक जाय आनी ताका सगळ्यांत महत्वाचें म्हणजे एडमिनिस्ट्रेटीव एक्सपिरियन्स जाय. फक्त कलाकार आयलो आनी ताका एडमिनिस्ट्रेटीव एक्सपिरियन्स जर नासलो जाल्यार परत सगळी कोसळटली. त्याच भशेन व्हायस चेअरमॅन जो आसा तो व्हायस चेअरमॅन परत नॉन पॉलिटिकल साहित्य वा कला क्षेत्रांतलो त्या पद्दतीचो आसपाक जाय. ओके. आनी जशें एक तेंपार हांगा साईन सांगलें, साई सारको मनीस व्हायस चेअरमॅन आशिल्लो, आमचो काणकोणचो प्रशांत नायक रवींद्र भवनाचो कलाकार जो आसा तो चेअरमॅन आशिल्लो, तातूंत भितर कितल्योश्योच गजाली जाग्यार पडिल्ल्यो अशे तरेन. वा परेश जोशी सारके वा कितलेशेच जर सुरवातेक तुगेलो दामू केकरे आशिल्लो कला अकादमी भितर, ह्या सगळ्या लोकांनी हें सगळें उबी केल्लें आसा. आनी एक गजाल लक्षांत घेवया आमी की माजी मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार हांणी विधानसभे भितर एक स्टेटमेंट केल्लो जो म्हाका अजून पर्यंत याद आसा. तो म्हणजे कितें की काणकोण हो आर्थीक दृश्ट्या मागाशिल्लो तालुको आसत, पूण शैक्षणीक दृश्ट्या आनी सांस्कृतीक दृश्ट्या सगळ्यांत फुडारिल्लो तालुको जर खंयचो आसत जाल्यार तो काणकोणचो. हाचेर कितलीशेच कलाकार आनी बरे बरे विद्वान जे आसात ते आख्ख्या गोंयाक आनी देशाक पसून दिल्ले आसात. आनी ह्या काणकोणा भितर सद्याकय बी अशे कितलेशेच कलाकार आसात. तो ते कलाकारांक घेवन मनोहर पर्रीकाराक स्मरून ह्या भारतीय जनता पार्टीचे जे सांगतात की मनोहर पर्रीकार हो म्हजो गायड, म्हजो देव आनी कितें जे सांगतात, तांणी ही गजाल मनोहर पर्रीकारांची सांगितली ती लक्षात घेवन सांस्कृतीक क्षेत्रांतले मनीस हांगा चेअरमॅन म्हूण अपॉयंट करचो, व्हायस चेअरमॅन म्हूण अपॉयंट करचो, त्याच बरोबर एक्झिक्युटीव कावन्सिलाचेर आनी जनरल कावन्सिलाचेर हे साहित्य कला क्षेत्रांतले, आनी फक्त नाटक न्ही, फक्त तियात्र न्ही, तातूंत भितर नृत्य येता, संगीत येता, साहित्य येता, बाकीच्यो गजाली येतात, ह्यो सगळ्यो म्हणजे चित्रकला येता. आनी कितलीशेच आता हर्षदा केरकारान सांगलें की काणकोणा भितर कितलीशेच बरे चित्रकार आमच्या काणकोणा भितर आसात. ह्या सगळ्यांक घेवन हें कावन्सील घडोवचें आनी तातूंतल्यान एक आदर्श अशी तरेची रवींद्र भवन काणकोण आख्ख्या गोंयाक देख दिवपा सारकें दिवचें अशी मागणी कला राखण मांड करता.